ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ದೇವ ಎನ್ನ ಮೊರೆಯ ಕೇಳು ನೆನ್ನೆಚ್ಚೆಯಂತೆ ಸಾಗಲು ಬಾಳು ನೀನಾಗಲಿನಗೆ ಬದುರಾಶ್ರಯ ಸೇರುವೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮಾಶ್ರಯ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ದೇವ ಎನ್ನ ಮಂದಿರದೊಳಗೆ ನಿನ್ನ ಮೇಲೆ ದೃಷ್ಟಿ ಹಾಯಿಸುವೆ ಕಾಣಲು ನಿನ್ನ ಅತಿಶಯ ಮಹಿಮೆ ಅಂಬಲಿಸಿದ ಜೀವ ತುಂಬಿ ಒಲುಮೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನನ್ನ ಬಾಳ ಕೊನೆಯ ತನಕ ಸ್ತುತಿಸಿ ನಿನ್ನ ಪಡೆವೆ ಬೆಳಕ ನಿನ್ನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನಿನಗೆ ಶರಣಾಗುವೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ಕಾದಿದೆನ್ನ ಆತ್ಮ ನಿನ್ನ ಹಗಲು ಇರುಳು ದೇವ ನಿನ್ನ ಸ್ಪರ್ಶದಿಂದ ಹರಸು ಎನ್ನ Alleluia, Alleluia.
जेजू महिमा तुका सम्या जेजू अर्सितां तुका सम्या जेजू नावार्तां तुका सम्या जेजू आराधना तुका सम्या जेजू वंदितां तुका सम्या जेजू नावार्तां तुका Hallelujah, praise you Jesus, thank you Jesus, I love you Jesus, I adore you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. आमची जावा बाबी तुका आराधन करता आमी तुका आराधन करता पवित्र युकारिस्तांत तुकाच तुवें आमकां दिल्या जेजू आमी तुका आराधन करता तुजी कूड आनी रगत आमकां आमार जिविता पोशण जावन दिल्या जेजू आमी तुका आराधन करता युकारिस्तांत आजार आसून आमकां बुजोवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता युकारिस्तांत आसून आमकां राखून आसच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या जण एकल्याचे दूख पुसच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या हरी एकल्याचे कश्ट टाळू करच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमकां जिविताची वाट दाखोवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमकां सुमेसां कश्टांत आदार दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या पिडेंत आमकां वखद जावन आसच्या युकारिस्तांतल्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या कश्टा दुखांत आमकां समाधान दिवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या भुरग्यां बाळांक उजवाडान चलोवच्या जेजू आमी तुका आराधन करता आमच्या संगाता आसच्या जेजू आमी तुका आराधन करता कश्टांक आमकां सोलगंड आसतना आमकां राखून उरच्या जेजू आमी तुका आराधन करता अर्गां तुका जेजू अर्गां तुका वगलाप जेजू तुका जेजू वगलाप तुका जेजू नमान तुका जेजू नमन तुका जेजू हालेलुया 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 बसया मगाच्यानो 2 वर्सां पयलें गल्फांत हांव दोग जण काम गेले तांचे दोगी जण आयले ते दोगी काजन्स बाबावते बबोवण्यांचे पूत आनी भायल्या गांवांत काम करना जाले दोगी आयले आनी आयल्या उपरांत आतां 2 वर्सां उपरांत एकलो देदेस्पर जाला आनी एकलो ताका आपण हाडून तो कित्याक देदेस्पर जाला तो देदेस्पर जाला म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार एकल्यान ताका घरा येवन जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजू म्हजे सांगातात आसा म्हणून ताचे कडेन सांगलें आनी तो पातयेलो आनी ताचे पातयेल्या उपरांत ताणें कालें केलें म्हळ्यार आळे हांव गव्हर्मेंटाचें काम मेळ्ळां म्हाका मार्गाक डामार घालूंक आनी कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळां म्हाका 1 लाखाची कुमक जाय म्हणालो कितल्या लाखाची 1 लाखाची कुमक जाय म्हणालो आनी तुका 2 म्हयन्यांनी म्हाका कॅश मेळटात दिता वाडी समेत दिता 1,18,000 आनी तुका दिता म्हणालो आका खुशी जाली आणे काडले 1 लाख दिले आनी 2 म्हयन्यांनी कितले मेळटा ताका 1,18,000 मेळटात बँकान दवरल्यार मेळना म्हणालो 1,18,000 काणूंक 1 लाख ताका दिलो वो 15 दिसांनी आयलो आनी म्हणालो आळे म्हजें बिल पास जावचें जाल्यार हांवें कायलें करचें म्हळ्यार तें काम कंप्लीट करचें ताका 2 लाखांची गरज आसा तुका हांव कायलें करता तुका फाटीं दितना 2 म्हयन्यान 3,75,000 दिता म्हणालो ताका आनी कायलें केलें 2 लाख काडून दिले 2 लाख काडून दिल्या उपरांत आळे तें बिल पास करचें जाल्यार हांवें तेगांक जर मेळ्ळा दिजे आनी एक व्हडलें म्हाका कॉन्ट्रॅक्ट मेळोंक आसा ताका हांवें आनी 100 लाख दिवंक आहात म्हूण परतून 100 लाख काणयले ओट्टू कितले जाले ओट्टू कितले 9 लाख लेकर हुशार आहात तुमी पळय 9 लाख दिले अशें दिवन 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 आतां 21 lakhs जाल्यात आतां हाचे कडेन कांय ना बायलेचें भांगार तें पुरा दिल्लें काल्याक आं तपाट घालूंक तपाट जाणा सामान घाला आतां डामार घालूंक टार घालूंक डामार घालूंक ताका आतां आमी 10 मार्क घाल नाका गे ताका ताच्या मंड्या 10 मार्क घाल नाका घेता तुमी हो घेतात जाल्यार पदराप घालून दी म्हणून
आनी तो म्हजे कडेन आयला रडोंक. ताका हांव ताच्या सांगात हांवें रडल्यार काल उपकार पडटा गी, उपकार पडटा गी त्या दुखांत. आतां कॅन्सर पेशंट आयल्यार तांचे सांगात रडल्यार तांकां इल्लें धैर्य मेळटा आनी गूण जावचे चान्स आसात. दिवन अशेंच आतां बायली रडटा थंय रडटा अशें तो देदेस्पर जाला. पूण वत्तू मनीस ताच्या इश्टा लागीं गेल्लो तो देदेस्पर जावना. कित्याक? ताणें पयशे दिवना. कित्याक दिवनात ताणें कित्याक दिवनात? तो देदेस्पर जावना म्हळ्यार ताणें ह्या दामारांत पयशांत 18,000 तांतू आंतू पुरा ताचें गामान दवरुना. ताणें गामान काल्यार दवरलां जेजूचेर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर ताणें म्हळें 60 वर्सां हांवें काम केलें, मनशांचेर पातयेणी दवरले आनी पुरा. आनी तातूंत म्हाका म्हणालो मनशांचेर सड्डा आमी पातयेणी दवरून गामान दवरल्यार केंद्र म्हजे मनीस केंद्र जावन तांचे सांगात केंद्र सगळो दीस जाल्यार काम जाता. म्हाका देदेस्पर जाता, देदेस्पर जाता म्हणून ताणें कालीं केलें देवाचेर केंद्र केलें. घरा मागणें करचें, मरणाच्या मिसायचें, हे पयशे गेल्ले काडूंक नात. ती वाड घरा येवच्या बरी केल्या. म्हयन्या ताका घरा वाड येता. ताचे कडेन कितले आहात? ताचे कडेन 21 लाख आहात. हाचे कडेन कितले आहात आतां? 0. आनी 21 जाले परत दिवन जाल्यात. आनी 5 लाख हेरांचे एकाण येल्यात दिवंक. आतां सगळे दोस्तात. थोड्यांक आमकां गोत्ता सों पुरो तशें कोण घेवन तो म्हणून वय तशें मोगाचें तो पळया. आनी ताका आतां देदेस्पर जाला. आनी एकलो भाव आमचो बेबिरांत खावजेनी, बेबिरांत खावजेनी. काल्याक बेबिरांत खावजेनी? काल्याक बेबिरांत खावजेनी? ताका बेबिरांत खावजेनी काल्या म्हळ्यार आत्तां जेलाक येतांगी, आत्तां खंय शिरकोन पडटांगी म्हळें. कित्याक म्हळ्यार एका चेडवाक ताणें उतार दिलां आनी ताचे पयशे जायते काणयल्यात. मागीर आनी एका चेडवाचो संबंद केला आनी ताचे सांगात कशें आसून उजोपळे तसल्यो फोटो काडल्यात. आनी ताका थ्रेट दिलां तूं म्हाका इतले पयशे दिना जाल्यार वॉट्सॅपार तें पिक्चरां तुजी घालता म्हणून. हें चेडूं भियेलां आतां. ताणें पिक्चरां पुरा काडल्यांत, केन्ना तूं मोबायलान पिक्चरां काडल्यांत. आतां बेश्टे येता तो घालता म्हणून. देखून थंय चेडूं काडटा, कालें करता तें. थंय चेडूं कालें करता म्हण आवयचें भांगर सोड तेत्ता दितेत्ता. कोण हें घरा आयल्यार पयशे सोरी. परांटी येयली कोयटावन तिणें नांव घेताना कांगणां दवरलीं 5 मिनटां नांत. आनी हें मस्त देवत जालां अशें घर मागता. तेर्स कोंत आमी पुरा कोंत मणयो हांगा लेख करता. हें नाकाच्या वयर लेख करता मणयो. जाल्यार कोणा पातयेन येत की तूं अशें करीत म्हणून. कोण आयलें कळ्ळें ना, माट केलां, मंत्रांक गेलां दोन आयल्यात आमचे कडेन. हांवें सांगलें खंयचो देंवसारी तुमच्या घरा येवना. पूण एका देंवसारान काडलां. त्या देंवसाराक 2 पांय आसात, 2 हात आसात आनी नाका वयर कोंत आहा म्हणून. नाका वयर कोंत आहा म्हणल्यार धूळ म्हूण कळ्ळें मागीर. देखून नाका वयर कोंत आल्यांचे 17 कणया. तुमचे कोंत काळजा कडेन आसा जे नाका वयर न्ही, सिंत्रे कडच्या नाका वयर न्ही, काळजा वयर आसा जे कोंत. काळजा वयर जेजू आसो काळजांत. आतां बेबिरांत कशी आयली कळ्ळी गे? कशी आयली? नाका वयर नाका वयर कोंत न्ही, मोस. बेमिरांत तांचो आयले. बेमिरांत कितें आयलें म्हळ्यार गामान ताका देदेस्पर जाल्लें कितें म्हळ्यार जेजूचेर पयलें गामान जेजूचेर नातिल्लें. ह्या चेडवाक त्या चेरक्याक आतां घरचीं बुरां पुलीस स्टेशन वचून ताका शिकयतात बूद, हाकाय शिकयता बूद, भांगर हाडटा दोगांय बियान कांपल्यात. ताणें पयसो बॅटिंगान तें घाला चेड्यान. सगळो दिसी क्रिकेट बॅटिंग लाखांनी केला. ह्या चेडवांच्या पयशांनी तो बरं येता. बॅटिंगान तुमच्या भुरग्यांनी कितें करतात म्हूण हांव सांगचें. वय आमचें पयलें गामान कोणाचें दोरीचें? त्या जाळा बेंबिरांत आहा गे, देदेस्पर आसा गे. वय आनी एकल्याक बापायक राग, बापाय कठीण राग. बापाय कठीण राग कित्याक? कित्याक राग बापाय कठीण राग? भुरग्यान कारें केलां म्हूण सगळो दिसी ताचें गामान खंय पळया ताचें गामान कालें पळया. सगळो दिसी सोऱ्याचेर ताचेर हाचेर पुरा गामान सगळो दिसी ताचेर. देखून ताका घरा राग, घरा मान, गौरव आनी कांय ना. तें वय
वय थोडे फाटी आमी फारीकपण जाता फारीकपण वय एका चेडूं म्हणटा म्हज्या खासदाराक म्हज्या आवयच्या भाव भयणींनी कोण्णे येवं नजो कोण्णे येवं नजो एकल्यान येवं नजो आवयच्या कुटुंबाच्यांनी कोणा कडेन सांगता विकाराडे हय ताणें कोण्णे येवं नजो ताणें कोण्णे येवं नजो हय पात्रापाडे ती सैरी आमकां कर नगेता दिवन हे कोण्णे येवं नजो म्हज्या खासदाराक ते एक्शन हांव करचें काल सगळी रात प्रॅक्टीस केलां तुमकां दाखोवंक बेश्टें ना तशें तिणें कर नाकेलें म्हाका सोमा कर नाकाय म्हाका सोमा कर नाकेलें आनी हांव काल राती न्हिदिल्ल्या कडेन प्रॅक्टीस करगन आज सादारण येता परवां सोमा येता हें बरें एक्शन ह्या शाळे एक चेडूं भुरग्यां पात्रांबा मुखार तांच्या विकारा मुखार अशें करीत जाल्यार कोण्णे येवं नजो ताणी कालें तुमच्या डायल्यान काजार हांव जाता काजार ताणी काल सांगचें कित्याक म्हळ्यार घरचो वांटो आंकांत आसलो ताणें म्हळें वांटो दिजे म्हण विचारल्यार एक तुदू पळया कालें कशें बरें जाता आमचें गामान देवाचेर केंद्र नातलें पयलें गामान देवाक आद्य येता जेजूचेर आसल्यार हें पुरा कांय जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्यान वडल आमी सांगलें कितें म्हळ्यार जेजू आमच्या लागीं येवचें कशें म्हणून आमी सांगलें देवाची वाट सोदून काडची आनी तो जर तो आमच्या लागीं येता त्या वाटेन चलतना देव मेळटा तो आमच्या लागीं येता ताच्या लागीं येता म्हणून देखून थोडे फावटी आमकां देव मेळना कित्याक म्हळ्यार आमी देवाच्या वाटेन ना देवाच्या वाटेन ना म्हळ्यार 86 वर्सांचे आब 84 वर्सांची व्हडली माय दोगांच आवय बापाय घरांत आहात दोगांत आहात आनी तीं दोगां उरलीं पुरा भुरगीं 5 जाणां भुरगीं भायर आसात हांकां दोगांक सोडलां तांकां साखरी करची कोणात पडल्यार कोणात तांकां उलोवंक कोणात वखदां दिवंक कोणात कोण आसात गी ह्या भुरग्यांची रीत देवाची वाट गी ही देवाची वाट गी भुरग्यांनी आवय बापायक सोडून थंय आसचें एकल्याक म्हण हांगा रावनाका गी ह्या विलावरी करनाका गी हांगा रावंक कोणाकी ही देवाची वाट गी आनी एक भुरग्यां सांगता आनी एक देवाची वाट न्हय खंयची वाट न्हय पळया पोर बरे भशेन मुंगलारा दीस आमकां कोणें बरो पणस हाडिल्लो ताय दिसत आमी गरयो करच्यो म्हूण चिंतना आमकां गरयो करच्या बदलाक कोणें कितल्यो गरयो करून हाडिल्लो त्या आनी तिची प्राय 85 वर्सांची न्हवऱ्यान 85 वर्सांच्यान इतल्यो गरयो करून आमकां एका स्टिलाच्या बॉक्सांत ताणकूं दिल्यो त्यो म्हाका 3 वरांचेर इतल्यो म्हाका गरयो म्हळ्यार बारी म्हणून म्हाका आनी एका स्टिलाच्या धाकट्या बॉक्सांत हाडून म्हज्या मेजार दवरल्यो 4 खातां म्हणटाना एक आवय 30 वर्सांची आवय 7 वर्सांच्या भुरग्याक हाडून आयली रप्पा करून आयली कितल्या वर्सांची आवय कितली गट्टा वता पीटी उशा भुरग्या 30 वर्सांची आवय आनी 7 वर्सांच्या भुरग्या चेरक्या भुरग्याक हाडून आयलो सेकंडांत आहा तो 7 वर्सांचो सेकंडांत स्टँडर्डच्या गट मुंबय बसकत आहा चोरको ताका कालें म्हळ्यार तो पोटा खायना खंय कालें खायना खंय पोटा खायना म्हण चेरक्याक आपोवन हाडलां आं आतां ऑपॉर्च्युनिटी एक क्वेश्चन येता तुमी जाप दिवन येजे आं म्हाका कालें हाडिल्लें अऱ्यो कितल्या वर्सांच्या प्रायाच्यान केल्ल्यो हुशार तुमी IAS ऑन रँक काडटात तुमी आं हुशार म्हळ्यार तितली हुशार जायची आमची भुरगीं आं 85 वर्सांच्यांनी म्हाका गरयो करून हाडिल्ल्यो आतां भितर आयलीं कोण आवय आनी पूत आवयची वर्सां 30 पळोवंक असकत किती ना गट्ट कोणा बरी पीटी उशा बरी पळय गी कितली हुशारात पळय पीटी उशा बरी चोरको बारीक ताचें प्रॉब्लेम खालें पोटाक खायना म्हणून प्रॉब्लेम ते म्हणटा चोरको म्हणा मम्मा स्पेलिंग म्हणलो आतां खालें करचें मम्मा स्पेलिंग म्हणल्यार पणसाच्यो गरयो परमळ राव सगळें कूड म्हजें कूड येदी शेंबडे ल्हान कूड थंय चोरक्या परमळ आयलो परमळ येताना बॉक्स आपडलें तेच्यान बॉक्स हांव वगेत रावलो कांय करूं मागीर दिवचें ओट वगेत रावलो दिवनात बॉक्स आपटा मम्मा स्पेलिंग मम्मा धाकटें भुरगें मम्मा स्पेलिंग ही मम्मा स्पेलिंग म्हणून मागीर काय करचें हांवें तो डब्बो उक्तो केलो आनी दवरलो चोरको खायना पोटा खायना म्हणलो चोरको हांव ताका मलेरिया गी तुका एसिडिटी गी अशी गी म्हणलो चोडो यात आनी घाता एका कोंडान दितल्यो केल्यो आनी कालें म्हणटाय तूं चोरको खायना म्हणून तूं कालें खायना म्हणून म्हणटाय ना तुवें कांय खायना कालें करताय तूं न्यूडल्स अर्द्या गुडू न्यूडल्स हांव खाताय
सकाळी संजे नूडल्स गरयो करून दिता का अर्थम बघा 85 वर्साच्यानी गरयो करून जाता तुका 85 वर्सांच्या तू काणकताय घालते गरयो घालते गरयो ते फाटल्यान फोण वचा वर आड गरयो करून दी तो मुजे बरी असो जाता म्हळ्यार 85 वर्सांचे बंट वळता गरयो करून म्हाका दिवंक काडनात हे 30 वर्सांचे पीठ उशा म्हज्यो गरयो खावंक आयला असो अर्थ असो गूड असो आणि शोरको बागला खंय सदां नूडल्स करता रूस आहे ताका नूडल्सा रूस आहे पळया आमची कशें पळया देखून आतां पळय सक्रामेंताच्या लागीं आयल्यार काम जाता सांगा पळया म्हाका आं गरी करून जाता येवकरिस्ता थंय आयल्यार आमकां करेक्ट जिणी खली म्हूण कळटा आमची जिणी कशी काल बरी खातात म्हूण कळटा देखून येवकरिस्ताच्या लागीं येवकरिस्ता लागीं आयल्यार जेजूची वळख मेळटा म्हणून आमी कळ्ळी जेजूची वळख मेळची खाले म्हळ्यार तकलेंत न्हय बुदवंत गायंत न्हय देव बुदवंत गायची भास बायबलांत उलयना देव खरी भास उलयता काळजाची भास प्रेज द लॉर्ड देवान उलोवची एकच भास म्हण बायबल सांगता ताची वाट एकच मोगाची भास उलोवची तर मोगाची भास उलयत अर्थ जायचे जाल्यार आमी खरी भास उलयचे मोगाची भास उलयचे ती ताका अर्थ जाता आनी ताची भास आमकां अर्थ जाता तकलेची भास अर्थ घेवन गेल्यार आमकां येवकरिस्तान जेजू आसा म्हणलें समजना येवकरिस्तान जेजू आसा समजना देखून कित्याक कशें कळ्ळें आमकां मोगाची भास उलयनातल्यार भास समजना म्हणून जेजू कोण पळय बुजवंत गायची तकलेची भास उलयता तकलेची भास इंटलेक्च्युअल लँग्वेज वन हू स्पीक्स फ्रॉम द मायंड इंटलेक्च्युअल लँग्वेज जेजू तांकां पिसो म्हणटा वैज्ञानीक पळय हांव जेजून म्हणलें उतार सांगता कोण पळय तकलेंत जेजू विशयांत कोण तो कितें तें समजोंक घे जेजू म्हणालो तुमी पिशे म्हणालो पळय दिवका लुकाच्या वंजलान 20:4 लुकाच्या वंजलान अध्याय 20:4 26 आनी 25 2 श्लोक वाचा लुकाच्या वंजलान जेजू कसो तांकां पिसो म्हणटा पळया तांकां अर्थच कळना मागीर येवकरिस्ताचो मोग करतना येवकरिस्तांत नियाळ करतना येवकरिस्ताच्या लागीं येतना तांकां जेजू कोण म्हूण कळटा पयलें चिंतून येतना ते देदेस्पर जाले म्हण आसा ते बेजारान भरले म्हण आसा ते रागान पेटले म्हण आसा ते जेजूतान पयस गेले म्हण येता मतीन चिंतना पूण काळजांत नियाळटना येवकरिस्ताच्या लागीं येतना उंडो मोडटना तांकां जेजू म्हूण कळ्ळो पळयात अवश्य देखून आमचे पैकी थोडे समाधे सरशी गेले एमावसाच्या वाटेर 2 जाण जेजू जेरुसलेमांत मेळ्ळ्या मरण पावल्या उपरांत आयतारा पंत्यार उठोवन कोणी धरतीत म्हूण तांच्या शिसा पैकी 2 जाण शिदा एमावस म्हळ्यार खंय आल्ली पाद्य तिशीन नातल्यार खंय व्हडले खंय आल्ली पाद्य नातल्यार आनी खंय सांगा म्हाका मोगार नाड आनी खंय बासरी काडटे ट्युशन बासरी काडटे पुंजल काडटे दुपार काडटे थंय टिशीन केरे काडटे टीन पयस येताले ते चलोवन टेशीन देरे बैल लागीं हांगा ते न्ही टिशीन पयस येताले पयस आनी स्त्रियांनी सांगले बरीच तांकां मेळ्ळे हे म्हणटात आळे आमी 2 जाण जेजू कडेन उलयतात हे जेजू सांगत आयला तांच्या ते देदेस्पर जावन व्हडले आसा ते देदेस्पर जाल्ले राग आयले ते वाचीन आतां ते तुमी घरा वचून वाचा लुकाच्या वंजलान 26 अध्याय मागीर त्या स्त्रियांनी सांगलें म्हणून तुमी काले बेजाराय केले म्हणल्यार तुका गुत्रां घेवन दवरलें गडीत जाल्लें आळे तो कुर्सार मारलो ताका जेजू म्हणल्याक स्त्रियांक दिश्टी पडलो खंय पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना तोवर जेजून तांकां सांगलें तुमी कांयच समजणी नातले आळे तुमी कांय समजणी नातले इंग्लिशांत आसा यू आर फूल्स फूल म्हळ्यार पिशे तुमी मांड्यांत चिंतून मांड्यांत कोंतोळाचे मोरी मागदेलीन काळजांत म्हजो सोमी म्हाका राखलो म्हण तेजी बोगडां भायर घालतली काळजांत हांव म्हज्या सोम्या पळय जे तेल वरी आनी तेल काडून जेजूच्या पांय म्हाका गेले जाल्यार जेजू मेळटा आलो हे तकलेन दाटयतात तो मेसाया गी यो सोमी गी तो ताणें कशें आमकां सत्नाचें जिवीत दिवचें उंड्यार दासचें म्हळ्यार कावलें हय चिंतून येताना देदेस्पर जाले ते प्रवाद्यांनी सांगले सगळे सत मानूंक कितले पाटी तुमी पळयलें गे तुमी पिशे म्हणालो जेजू तांकां 25
हां जालें पळयलें आतां जेजून तांकां पिशें म्हळें मागीर उंडो म्हणटाना 30 श्लोक 30 आतां तांकां जेजू कळोवंक ना आतां पळया 30व्या श्लोकान पळया उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना जेजू तांच्या सांगाता गेलो हे सोम्या म्हळें जेजू गेलो आनी तांच्या सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले तांचे दोळे उंडो मोडटाना उक्तोय जाले आनी तांणी ताची वळख धरली तांची वळख धरली सोम्याची वळख खंय मेळ्ळी उंडो मोडटाना येवकारिस्तान सोम्याची वळख मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया येवकारिस्ताच्या आराधना वेळार व्हडले बूक ताणें बरयले न्ही येवकारिस्ताच्या आराधना वेळार ताची वळख मेळटा उंडो मोडटाना येवकारिस्ता आराधना करतना ह्या उंड्या ताच्या जेजूक आमी आमची बोगणां ताच्या पांयां घालन ताचे वयर येताना ताची वळख आमकां मेळटा सोमी कोण म्हूण आराधना वेळार वासीच्या सान फ्रांसिसाक लावेर्नो म्हणल्या कडेन माथ्यांत मागताना दिमी घालून मागताना येवकारिस्ता आराधना करताना जेजू ताका दिसलो प्रेज द लॉर्ड पाद्रे पियोको येवकारिस्ताचे दीस आनी रात तो आराधना करताना येवकारिस्ताक जेजू ताका जेजू मेळ्ळो सांत आंतोनीक दीस आनी रात ताणें देवाचे उतर नियाळ करन जेजूच्या सक्रामेंता मुखार पळय सक्रामेंता मुखार थंय बसून आसतना जेजू मेळ्ळो तुज्या आवय बापायक म्हज्या आवय बापायक मेळ्ळो त्या येवकारिस्ता आयतारा मिसाक घेवन कुमगार येताना एका हप्त्याक जाय जाल्लो तांकां सकत त्या कुमगारान मेळ्ळ्या जेजून तांकां दिली प्रेज द लॉर्ड मुखार ते काले म्हणाले पळया मुखार तो तांच्या दोळ्या मुखलो नपैंस जालो तो वळ एकामेका ते म्हणूंक लागले एकामेका काले म्हणाले पळय उंडो मोडल्या उपरांत जेजूक सक्रामेंता पळयल्या उपरांत वाटेर तो आमचे लागीं उलोवनूच आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटताले न्हय आळे आमचे भितर पेटतालें काळीज आतां कळ्ळें तांकां काळीज पेटाचें जाल्यार जेजूच्या मोगान येरांच्या मोगान माद्याच्या रबरी सेवेन पेटाचें जाल्यार भुरग्यांच्या मोगान पत्नीक पतीच्या मोगान पतीक पत्नीच्या मोगान कुटुंबाच्या मोगान जागो विंगड करतना ते मोगान पेटाचें जाल्यार रीण काडलें फाटीं दिचें म्हणून काळीज पेट बगाचें जाल्यार येवकारीन सल्ल्या जेजूक आमी मेळाचे पिडेसांची मलगडे आवय बापायची सेवा करचे जाल्यार येवकारिस्तांतल्या जेजूक मेळ्ळ्या मात्र जाता येवकारिस्तांतल्या जेजूक आराधना करच्या सुणेन तिच्या प्रायवंत मायभावांची साखरी करच्या की जेजूक आराधना करनातल्या सुणेन करच्या की पारग आसा प्रेज द लॉर्ड आमचें काळीज आमच्या भितर पेटाचें जाल्यार पळय सक्रामेंतल्या जेजूक आमी मेळाचे प्रेज द लॉर्ड वय जेजूची कुडीन आनी रक्तान दिवचें वय आतां तुमकां एक निमाणें हांव सांगूंक विसरतां निमाणें हें भोव गरजेचें कित्याक म्हळ्यार जिविताच्या रुखा विशयान तें सांगूंक येता तुमकां जिविताचो रूख आदां आनी एवेक देवान रचून खंय जालें खंय दवरलें तांकां रचून खंय येल्ल्यार पादाव भुमीबाई कुटान दवरलें तांकां भुमीबाई कटान दवरलें देवान त्या भुमीबाई कुटान दवरलें तांकां रचून वय थंय कशें आसलीं सुशेगाद आसलीं संतोशान आसलीं कसलीच फिकीर तांकां नासली संतोशान उल्हासान आनंदान सुटसुटीत फुडफुडीत ती आसली खंय भुमी वांयकुटांत आनी आमी कुटुंबांत सुशेगाद संतोशान आनंदान सुटसुटीत फिकीर नासतना आसचें एकल्याक पळोवंक जायना कोणाक तें सैतानाक देंवसारा करेक्ट म्हळें तुमी सैताना पळय जावना तो आयलो हाच्या मदें दुदाक लिंब पिळ्ळ्या बरी आमच्या संतोशान कालें पिळूंक आयलो तो वी घालूंक आयलो देंवसार आनी आयलो आनी खालें म्हणालो तो आयलो आनी म्हण ताका आपूण सोंसूंक जावना तो सांबाळ जालो आयलो आनी म्हणालो जेजून सांगल्या बरी जुवांच्या मांजेलान तो कित्या येता म्हणून हांव सांगना जेजून सांगलां तो कित्या येता कित्या कुटुंबान येता कित्या थंय आयलो येवेक आयलो म्हूण जेजू सांगता जुवांच्या मांजेलान 10 अध्याय 10 श्लोक जेजू तो सांगता सोर येता फकत सोरूंक सैतान येता सोर येता तो सोर सैतान येता फकत सोरूंक जिविशी मारूंक खुणी करूंक सोरूंक खुणी करूंक तो येता
आनी विबाड करूंक विबाड करूंक बरें आसलें विबाड करूंक बँकान दवरली 24 लाख विबाड करूंक काली कावय परच्या रित्री वेळा हांगा आयली 18 lakhs त्या PUCच्या भुरग्यांनी बॅटिंगा घाला खंय आनी असो रावला तो टी शर्ट घालून आळे हांगा परच्या म्हळ्यार फोर हांगा पळयलें गी पयशे विबाड करूंक सैतान कशें आसा पळय एका मिसा येता रे तूं अर्धनाक येता रे ना इसारा तुमी या उसपरा त्या भुरग्यांक आनी पुरा इसारा अले भुरगे कित्याक जाले गी एका अर्धनाक येतात गी पळया ते आं विबाडूंक सोरूंक जीवशी मारूंक खुणी करूंक विबाड करूंक येतात ते वय पूण हांव खाल्याक आयलां जेजू खाल्याक येता म्हण सांगता हाडे हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून हांव आयलां तुमकां जिवीत हांव आयलां तुमकां जिवीत जिवीत दिवंक आतां कळलो की फरक सैतानाचो आनी पुरा इतलें सांगून इतलें केल्यार ताय चयलो सैतान आतां येता घेना 4 दिसां पयलें आमी एका व्हडल्या घराक भायर बिजनस करना असो मनीस आयला आनी भायर येवन थंयता वो आयला आनी घराक बुनियाद घालूंक व्हडलें घर बांदतात JCP येवन व्हडलें करून दवरलां व्हडल्या घराक बुनियाद घालतात ताका बुनियादीचो फातर बेंजार करूंक आनी आयलो थंय कोणाची चिन्वाची जागो तांचें गुडी आसा म्हणटा तेंकां आयना म्हणून आतां देंवसार थंय आसा की हांगा आसा म्हण तुमी सांगाचे ताका आर्लुकेचो डब्बो हांव हाडटा म्हळ्यार आर्लुकेचो डब्बो व्हरून गेलो एक म्हाका जाय जाल्ल्यो जायचे सामी गेलीची गरज देंवसारा विरोध पळयत खुरीच गरज आमकां ते मिनमरी जायचे आमचे कुटुंबाची पात्रोण वय सांतांतून जायचे आमकां दर्या सांगली जावन 12 विघ्नात रावण व्हरूंक सालो रे सामसो तो जायचे आनी उरल्यो इल्ल्यो सांगोळ इतल्यो गरजेच्यो मूळ जायचे तांचो आर्लुक्यो बेश्टें आसल्यो सांगो आर्लुक्यात देखून हांव तांकां करना हांव ते डब्बो व्हरून येता फ्री तो वय तशें ते व्हरून गेलो मागीर ती येताना फादर तांदूळ घालतना म्हजो एक आसा दी रे बाबा आनी गल्ल्यान खायना रे म्हळें दिलो त्यो काडूंक तो उड्डा ताबळेचे काडूंक ताका बांदिल्ले आनी पुरा पॅकेट काडूंक अशें प्लास्टिकान अशें कालें गे म्हण विचारलें तें पंचलोहा फादर पंचलोहा तें घाल्या पंचलोहा घालया म्हळ्यार हांवें पंचलोहा घाल्यान तें घाल्या पंचलोहा म्हळ्यार तांतू एक भांगार आमच्या घरा भांगार सडटा ಒಂದು ಬೆಳ್ಳಿ आमी बोल्ली जाता बेळ्ळुळी न्ही बोल्ली मागीर तांब्र आमचे तांबे आनी पुरो सडटा मागीर मुत्तू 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 गी तुज्या गोमटा येता तुत्तू मागीर हांगा कुत्तू येता तुका मागीर दी हांगा म्हणून म्हजे आतार घाल म्हळें आतार घालतना एक देंवचार असो बसून कुरार खणयल्या भांगाराचेर हाचेर खामालाचेर बसून अशें धरल्यात एक हातांत एक आसा कोयती तलवार आनी पुरा येद कातरूंक गे रे तुका पिश्या तलवार आनी एकांत कोयती कुराड अशीं खणयली बसल्या तेजे आर्लुक्यो तांच्यो भांगाराच्यो रुपयाच्यो आनी पुरा कितले गे मोल ताका भांगाराच्या रुपयाच्या तांबे आनी यो तांतू घालचे खंय तर म्हाका खाल्याक आपयलें त्यो घालचे ताका आपय जालें खंय मुसर आमी पावल्या म्हळ्यार कालचे 3 दिसांची फादर सिप्रियानाका साक्स थंय आसले 7-8 जण पिश्या म्हळ्यार हांवें तुका पिश्या लागलां गे तुका म्हणून खंय मुसर आमचो बावार्थ पळया हांवें सांगलें आमचे भांगार कोण सांगा पळया जेजू भांगार आमच्या घरांचो सोच भांगार रुपे मुत्तू रत्नां पर थोत्तू सॉरी फादर तांचो सॉरी म्हणून खा गी खालें केलें तुवें खालें केलें म्हाका जायचे हांगा म्हाका घालचे हांगा आयल्याक तुज्या तल्याच्या घरा फातर बेजार करूंक आयल्याक वचून खुमसारदा यें फ्राडल्याक आनी ते उलपय आतां वो तें घाल उजो घाल हाच्या जाग्यार न्ही भायर मार्गार कितले पयशे जावन उलपय तें आनी एकल्या दिनाका कितल्या जाणांच्या घरांत देव जाता देसवाट आनी पुरा फावंडेशन तो आसा ते भितर कोराड काणयल्लो कोयती काणयल्लो घालता तुमकां तितली समजणी ना गी तुमकां व्हडलें घर बांदता समाधान कितले घरा समाधान कळ्ळें म्हाका आतां काल्याक नांगी म्हूण देखून जिविताच्या सैतान आयलो आनी जिवीत ना ताका जिवीत व्हरूंक आयलो त्या दाळा देव आनी तो नाटता मोस करता पळया उत्पत्ती ग्रंथांत 2:15 भाशा देव खालें पळया उत्पत्ती ग्रंथांत 2 अध्याय 15 2:15 देव कितें सांगता आनी कितें जालें पळया तें सर्वेस्परा देवान मनशाक एदेनाच्या बागेंत ती वाचोवंक आनी सांबाळोवंक दवरलो आळे तांकां वाचोवंक तांकां सांबाळोवंक कोण्णे भितर येनातल्या बरी आंजांक जाण एदेनाच्या बागेंत भुमी वायकुटान दवरलो थंय झरीचें उदक अमृता मिनरल वॉटर
खावंक फळां आसात वखदाचीं झाडां आसात सक्कडी अमृता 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 मोराण्णा अमृता आनी कालें केलें पळया आं सकडे आसलें देखून उत्पत्ती ग्रंथांत देखून सैतान तांकां फटयता तांकां नाटता मोस करता डिसीव करता वंचन करता वय खावंक नजो म्हणल्या त्या रुखाचें फळ खावंक सांगता कालें करता पळया तो येवन उत्पत्ती ग्रंथांत 3रो अध्याय 1 श्लोक 3 सर्वेस्परा देवान रचल्या सर मनजाती पैकी सरप भो हुशार हा ताणें स्त्रियेक विचारलें हा सरपण देवसारान आयलें आनी देवसार येवन स्त्रियेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हण देवान तुमकां खरेंच सांगलां आळे नी सांगला गी डाऊट घालो ताणें डाऊट घालो आं आतां मस्त जाण चर्चे येतात काजारा पयलें सेक्स करचें लैंगीक करचें नुजोगी आळे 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 आमी काजार जाता वकाले न्हवरे न्हे आळे आळे पळया कोलो डाऊट पळया आमच्या भुरग्यांक सोन गेल्या तर डिवोर्साचें खायलें पळया आतां दुबाव घालता देवसार नुजोगी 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 आळे आळे ताणें सांगूना देवान सांगूना म्हण निजा की ताणें सांगलां गी ते तडा ना पळया आदां अडी सरता निज सांगलां गी आदां नी सांगलां गी आळे पळय तो खावं नाका देवान सांगला म्हण न्ही देवान खावं नाका म्हण सांगला जाल्यार हांव सांगता खाया तुमी वता सांगूना ताणें सांगल्यार बसपून जाता तो सांगलां गी म्हण विचारता दुबाव घालता गवाच्या वयर भायर गेलो कोण ना थंय गेलो कोण ना दुबाव बायले घालता आनी बायलाचे डायरेक्ट उडले कितले जण बायले आतां कश्टितात बायल्या गांवांत जावन दुबाव घालता तो तांच्या काळजान तशें आं पळया 3रो अध्याय 4 ते 6 वाचया तेन्ना सरपान स्त्रियेक म्हळें आं सरपण म्हळें ना तुमी मरची नात देव हें जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले आळे तशें देखून तो नाटता ताणें सद्याचें समाधान काडलें ताणें पातां करच्या बरी कळ्ळें तांकां पातकान पडच्या बरी केलें आनी देवान आतां देवकान करता पळया उत्पत्ती ग्रंथान 3रो अध्याय 17 3:17 दादल्याक ताणें म्हळें तुजे स्त्रियेचें उतार आयकोन हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडो कालें पडलो शिराप आळे शिराप पडलो तूं देवाच्या आविदेय जाली ती सर्पाच्या फाटल्यान गेली आविदेय ती जाली देवाक आविदेय जाली ती काल जावन ती विरोध गेली देवाच्या खुशे विरोध देखून देवाच्या शिरापाक वळख जाली ती देवा तावन पळयता मागीर सगळ्या तुज्या जिवितान कश्टा वावटेन भुंय वाचोवन तुवें पोट तूं भरतलोय आं कश्ट आयले आतां कश्ट येदोळ मुसर कश्ट नातले आतां उडास सोडचे एक उडास सोडचे कश्ट वळवळे आयले आं ताच्या उपरांत ती भुंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली कांटे कुंटे एक उडास सोडचे एक कश्ट वळवळे एक कांटे कुंटे तुका लागतले कांटे कुंटे सोंपतले तुका आं तिसरें आनी शेतांतली झाडां तूं खातलोय धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं पाटी वसासर कापालोसो गाम व्हरोन तुजें पोट भरतलोय गाम पेतलो गाम येतलो तुका कस वळवळे कांटे कुंटे गाम हें पुरो म्हाका जायचें तुमकां सांगू का बार इम्पॉर्टंट हें कस वळवळे कांटे कुंटे गाम उडास सोडचे गाम इतलें तो काडटालो म्हणून देवान तांकां बागेंतलें तोटांतलें भायर घालें पुट आउट ऑफ द गार्डन ऑफ इडन भुमी वायकोटांतलें तांकां भायर घालें देवान जेजून उत्पत्ती ग्रंथा फाटी या 3रो अध्याय 22-24 वाचया उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळें आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत तर आतां आयका जिविताच्या रुखाचें फळ तर कितले रूख आहात विशेष रूख बारीक गरजेचे इम्पॉर्टंट रूख भुमी वायकुटान कितले आले 2 खंयचे एक बरें आनी वायटाचे समजोणी दिवचो रूख बरें कितें वायट कितें
समजून तुमचो रूख आनी एक सस्नाचें जिवीत दिवचें 2 रुखां आले ह्या रुखाचें फळ केलें बरें आनी वायटाचें फळ केलें आतां दुसरें फळ जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक हात घालतीत म्हणून जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक हात घालतीत म्हणून देवान आपणूक सोडूं ना जिविताच्या रुखा भायर घालें तांकां हांवें देवा कडेन विचारचें कित्याक तुवें तांकां भायर घालें जिविताचें रुखाचें फळ केलें जाल्यार ती मरनासतना आसती आली न्हय कित्याक तुवें पाता केलें भायर घालें म्हाका देवान सांगलें कितें म्हळ्यार तांचें पाता केल्या उपरांत तांचें इंटेग्रल लायफ द होलनेस ऑफ लायफ द प्युअर लायफ शुद्ध जिवीत सगळें जिवीत मोडखोर जालें पिड्ड्यार जालें पातकांती देजस्फोर जाली मोडलें तांचें जिवन हें मोडखोर जिवीत सस्ताच्या सस्ता जायगी आर मारिल्लें जिवीत जायगी आर मारलें पिडेस्तान सस्ताच्या सस्ता जियेचें की ह्या बऱ्या आशिल्ल्या मनशान जियेचें बऱ्या आशिल्ल्या मनशान देखून देवान तांकां तें जिविताचें फळ खावंक सोडूं ना भायर घालो तांकां भायर घालो आपल्या पुताक धाडलो तो जेजू ताणें संवसारांत जल्म आयल्या उपरांत आमकां बचाव करचे खातीर कालें काणयलो खुर्साचें रुखाट काणयलें कुरीस काणयलो जेस्ते मणी मळ्यांत कालें जालें ताका तो गामेलो आनी ताका शिक्षा दिली कालें घालें माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालो आनी जेजून खुर्सार जीव दिलो आनी आमचो शिराप ताणें काडलो जेजून शिराप काडलो आनी खुर्सार तो मेलो ते खुरीस जावन आसा जिविताचो रूख खुर्साचो रूख जावन आसा खुर्साचो जीव रूख जावन आसा व्हडल्यान सगळ्यांनी मनाचे जीव जाय जाल्ल्यानी खुर्साचो रूख जावन आसा खुर्साचो रूख जावन आसा जिविताचो रूख आनी त्या खुर्साचें फळ जिविताच्या खुर्साच्या रुखाचें फळ पवित्र येवकारिस्त वय तो जिविताचो रूख जावन आसा पवित्र खुरीस त्या खुर्साचें फळ पवित्र युकारिस्त 3 पटी म्हणया तो जिविताचो रूख जावन आसा पवित्र खुरीस तो जिविताचो रूख जावन आसा पवित्र खुरीस व्हडल्यान म्हणा तो जिविताचो रूख जावन आसा तो जिविताचो रूख जावन आसा पवित्र खुरीस तो जिविताचो रूख जावन आसा त्या जिविताच्या रुखाचें फळ पवित्र खुर्साचें फळ पवित्र युकारिस्त त्या जिवीत रुखाचें फळ तें पवित्र युकारिस्ताचें फळ जेजूची कूड आनी रगत सस्ताचें जिवीत दिवचें जेजून आमकां दिलें आदां नेवेक कांटे मेळ्ळे गाम मेळ्ळो शिराप घाल्ल्या वरवीं कांटे गाम आनी खालें मेळ्ळें मरण मेळ्ळें आनी हातूं युकारिस्तांत आमकां जेजून कांटे ताचेर घेतले गाम ताणें काडलो दुरीन तो पडलो आनी खुर्साव ताणें काणयलो आनी आमकां सस्ताचें जिवीत दिलें त्या जेजूक जावं दी महिमा आतां आनी सस्नाच्या सस्नाक ताची कूड आनी रगत दिल्या जेजूक जावं दी महिमा अराधान नमान जेजूची कूड आमले कूड आमकां सदांच गूण करून दी चड आमची पिडा शिडा पयस करून दी बेंबिरांत नाश करून दी देंवसरां पयस करून दी आमकां ताच्या लागीं हाडून दी आनी आमकां सदांच त्या पयल्या बागेंत भुमी वायकुटान दवरून दी संतोश उल्हासान आनंदान बऱ्या भलायकेन शांती समाधान आम्हा सुमेस्तांक दवरून दी मागया आमेन. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा कश्टांची मोडां मुझेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा तूं मोजो इश मोगासो हर एक करचें
म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोखळा. प्रार्थया. हे देवा विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तूं आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवण्याचें फळ सदांच आमचें तें आमी बघा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांत आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर. तुमची येत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक.